कोणी जो पदाधिकारी आसता ताका निवडून दितात। ही सगळ्यात व्हडली आमची ह्या सप्ता कमिटीची देण आसा आनी बरी व्हडली क्वॉलिटी आसा। ह्या वर्सा आमी वास्कोकार 125 वर्सां आमच्या देवळाक जाली, हे आमी सेलिब्रेट करतले, हाजो उत्सव करतले। 100 वर्सां जाली तेन्ना हांव हांगा अध्यक्ष जाल्लो, सगळ्यांनी सर्वानुमती म्हाका निवडून काडिल्लो। आजूय म्हज्या नशिबान आशिल्ल्या भशेन 125 वर्सां खातीर ताजी अध्यक्षपद हें सगळें सर्वानुमते म्हज्या हातान दिल्लें आसा। हांव उदक बसून आसतना विचार केलो की कोणें लक्षांत न घेतिल्ली गोश्ट पूण म्हज्या लक्षांत आयिल्ली गोश्ट, म्हजो जेन्ना जल्म जालो त्या वर्सा देवळाक 50 वर्सां जाल्लीं। ते वर्स मुद्दाम काडून पळयशी जाल्यार ते 50व्या वर्साचे। अंदू वर्सा वास्को सप्तकाची 125 वर्स आसा, त्या निमतान त्या विशयाचेरूच चर्चा जाली। सगळे बरें दिसलें की सगळे आमचे सभासद आसा ते व्हडा संख्येन हाजीर आसले, सगळ्यांनी आपापल्या पद्दतीन कांय सुचोवण्यो केल्यो, तेजेर चर्चा जाली। आनी तेच बरोबर अंदू आमची जी समिती आसा त्या समितीचेर आमचे जोशी फॅमिलीचे परेशबाई जोशी हांकां अध्यक्षपदाचो मान दिल्लो आसा आनी हो सर्वानुमते म्हणटा पळय तशें बिनविरोध तेंची एकमतान अध्यक्षपदाचेर निवड जाल्ली आसा। तेंच्या अध्यक्षते खाली उपाध्यक्ष म्हणून नरेंद्र गुरव, ताच्या नंतर सेक्रेटरी म्हणून म्हाजी निवड जाली आनी ट्रेजरर म्हणून आमचो जितेंद्र शेट तानावडे यांची निवड जाल्ली आसा। आनी ही समिती जी आसा तेंच्या ही समिती